पयसो सेव जावं शकता जे इलेक्शन डिफरंट टायमार करपा खातीर खर्च जाता. सो तो जर येत जाल्यार बरें म्हणटा थंय. ताका कांय तथ्य ना. ते आपल्याली आयडियोलॉजी जी आसा तिका एक भाशा, एक देश एक भाशा ती लागपाक सोदता. सो देशा भितर सगळ्यांनी कसले कपडे घालप आनी ते सुद्दां ते मुखार वन नेशन वन ड्रेस सुद्दां करपाचे ते फाटल्यान रावचे ना. देशान कितें खावप, कितें पिवप, खंयची भाशा उलोवप हें ते आमच्या देशाचें लागपाक शकना. सो आनी तातूंतल्यान खर्चाचो बाजू सांगतात ते कंप्लिटली रॉंग. सो जर जायत जाल्यार सरकारा कडेन म्हणजे सेंटरा कडेन इनफ सेक्युरिटी फोर्स किंवा आर्म फोर्सीस आसा मोबिलायज करपा खातीर ऑल ओवर नेशन. तेणी पयलीं उत्तर प्रदेशाकूच आख्खे फूल देशाचें सोड. आतां 6 म्हयन्यांनी उत्तर प्रदेशाक इलेक्शन जातलें. ह्या सरकारान आनी इलेक्शन कमिशनान पयलीं दाखोवचें आख्ख्या देशाक की एका राज्यान आमी एक बरोबर इलेक्शन करपाक शकता. थंय करता फास्ट 5 फेजींनी. एक फेजीन करा आनी देशा दाखय आमी करपाक शकता म्हणून. तुमी जर एकूच प्रदेशान एका दिसाक इलेक्शन करपाक शकता आनी ते 5 फेजींनी जर हें करता आनी तुमचे देशाचें इलेक्शन तुमी वन नेशन वन इलेक्शन करून लोकांक आपल्या जाय तशें इलेक्शन कंडक्ट करून आपलो सरकार चालू दवरपाचे हिडन एजेंडा आसतलो आनी तेतूंतल्यान ते कॉन्स्टिट्युशनूय डिस्ट्रॉय करपाक सोदतले. सगळें हांव तुमच्या थ्रू तुमी आसा विचारपाक सोदता मुख्यमंत्र्याक. हांवें हेजे पयलीं DGP कडेन मागलेलें की कॅश फॉर जॉब जो इशू आसा जो गोंयकाराच्या युवकांची स्वप्नां भंग केल्लीं आसा. जंय एग्जाम ज्यो कंडक्ट जाल्ल्यो आसा त्यो कॉम्प्रमायज जाल्ल्यो आसा आनी कॅश फॉर जॉबाचे हाचेर कितलेशेच अरेस्ट जाल्ले आसात. सो DGPन आजुनूय उत्तर दिल्लें ना की बाबा हेजो स्टेटस कितें आसा. हेजो हांवें मागणी केल्ली. आयज मेरेन DGPन ताचेर कांयच दिल्लें ना. हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की मुख्यमंत्र्यान कॅश फॉर जॉबाच्या हाचेर स्टेटस कितें आसा आयज ताचेर इन्वेस्टिगेशन जालां. 2 वर्सां जालीं चार्जशीट फायल जायना. मदीं कोण आयको येयला एक्यूज आशिल्ले तांकां अरेस्ट केले आनी तेंचे कडेन जे मोबायल्स आशिल्ले जे प्रायमा फेसी एविडन्स तितूंत आनी हे सगळे राजकारण्याचे डिटेल तितूंत आशिल्ले ते मोबायलूय मिसींग जाल्ले आसात. तितूंत भितर थोड्यांक धरतात परत सोडटात मागीर परत धरतात परत सोडटात. आतां हे आनी 2-3 इशू बिचोली तालुकान आयकुपा येतात. सो ह्या सगळ्या हेतूंक गव्हर्मेंटाची कांयच क्लॅरिटी मेळना. SIT फॉर्म केल्यात. जशी पयलीं लँड ग्रॅबिंगाचेर SIT फॉर्म केल्यान तेजे नंतर कांय जावं नाशिल्लें. सो मुख्यमंत्र्यान एक जबाबदारी घेवपाक जाय ह्या संपूर्ण प्रकरणाचेर आनीक एक प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाक जाय कॅश फॉर जॉबाचे हेचेर. ज्या कारणान ज्या भुरग्यांनी पयशे दिल्ले आसात जे तितूंत इनवॉल्व आसात तांकां थोडे तरी कॉन्फिडन्स येवपा जाय न्ही जे कॅन्डिडेटान पयशे दिल्ले आसात तांकां. आनी हे सगळे प्रकरणान इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी कितें करता हाचें अशें दिसता की सगळे पॉलिटिशियन आनीक मिनिस्टर्स MLAs थोडे इनवॉल्व आसा. मुख्यमंत्र्याचेर हितूंत नांव येतालें आनी ते हेजे खातीर हे सगळें धांपून उडोवपाचो प्रयत्न चल्ला अशें दिसता पळोवपाक. सो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन स्ट्रॉंगली मागतात की इमिजिएटली एक प्रेस ब्रिफींग तुजें कर आनी गोंयच्या लोकांक सांग की कॅश फॉर जॉबाचें इन्वेस्टिगेशन खंय पावल्लें आसा आनी तितूंत कोण कोण इनवॉल्व आसा कितें इन्वेस्टिगेशनान मेळ्ळां आनी ती चार्जशीट केन्ना फायल जातली हेजेर थोडे आमकां इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय. Sir, one of the accused, she had named one of the ministers in the government and also an IAS officer. But months later, a minister makes a statement saying that the individuals who had tried to tarnish his name had approached him and apologized. So how you see this claim? I will not go on individual cases because the investigations are on. The investigation never concluded also. Charge sheet has not been filed. That is why we are asking the Chief Minister now. The Chief Minister should come out and explain
why he's avoiding this question on cash for job scam. Sir, few days back, Fardeen Ribeiro had alleged that वन इलेक्शनाचे जॉईंट पार्लमेंटरी कमिटीची मिटींग चालू आसा आनी अशें न्यूज येता की तुमी ऑब्जेक्ट केला म्हणून पूण सरकारा सायडीच्यान ताका वेलकम आसा. सो हेजेर तुमी कितें सांगूंक शकता? जी जॉयंट कमिटी आशिल्ली ती गोंयांची विजिटीचेर आशिल्ली कन्सल्टेशन करपाक वेगळ्या स्टेक होल्डरां कडेन आनीक तेन्ना पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांकूय आपयल्ले. सो त्या डेलिगेशनाक आमचे सगळे वर्किंग प्रेसिडेंट्स आनीक तिगूय वर्किंग प्रेसिडेंट आशिल्ले. आमचो MK शेख आशिल्लो, एडवोकेट कार्लोस आल्वारीस आशिल्लो, सुनील कवटणकर, दी इलेक्शन इन्चार्ज आल्तीन गोम्स आनीक यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट अर्ची. सो थंय आमी बेजिकली जें डेमोक्रेसीच्या आनी कॉन्स्टिट्युशनाच्या अगेन्स्ट आसा तेजो बेस घेवन आमी ताका ओपोज केला. सो डिटेल कशें कितें खंयच्या खंयच्या पॉयंटाचेर ओपोज केला हें तेंच्या रुला प्रमाणे आमी मिडियाक सांगपाक शकना. आमी डिटेल मेमोरंडम दिला आनीक तो डिटेल मेमोरंडमाक आमी कित्याक वन नेशन वन इलेक्शन इंडियेक जावपाक शकना आनी कशें करून फेडरलिजमाचेर आनीक ल्हान पार्ट्यांचेर तेजो इफेक्ट जावपाक शकता नेगेटिवली ते आमी तांकां इम्प्रेस अपन केल्ले. आनी काल लकिली त्या कमिटीन आमचे खासदार सावथ गोवाचे कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीस हाकाय बीन स्पेशल इन्वायटी म्हणून आपयलो. एज पर तेंचो रूल लोकल जो MP आसता तांकां आपयता आनी तेणें थंय प्रेजेंट केल्ले. सो आमी इन युनायटेड वॉयस आमी ताका कंप्लीट ओपोज केल्ले आसा. BJP म्हणटा की वन Mandvi River after 2020 are illegal. What would you like to say on that? This I've been saying since last 6-7 years. थंय सी वर्थीनस खंयच्याच वेसलाक नासता. आयज आमची रिवर बँक करून ज्यो पॅसेजीस आशिल्ल्यो त्यो ब्लॉक केल्यात. आमकां फेरी वचपाची जागे आशिल्लो तो ब्लॉक केल्यात. जो व्यू आशिल्लो आनी व्यू सगळे आमी एन्जॉय करताले, ट्युरिस्ट एन्जॉय करताले, तो व्यू कंप्लीट ब्लॉक केल्लो आसा. तितून भितर करप्शन कंप्लिटली इनवॉल्व आसा तें ऑलरेडी दाखयल्लें आसा. ऑलरेडी इन्कम टॅक्सान हांवें कितें सांगलेलें हाजे पयलीं तें एंडोज केल्लें आसा. रिवर मांडवीचें पॉल्युशन खंय पावलां तोय वेगळो इशू आसा. ताचे भितरले जितले यूज सिवेजीस आसा ती खंय वयता हेजेरूय कोणाक कांय खबर ना. आनी मुन्सिपाल्टीनी दोय दापलेले आसा. कारण बाबूश मंजुनाथान पयलीं सांगलेलें आपूण 1 म्हयन्या भितर काडटलो म्हणून इलेक्शन जावन. तेजे नंतर 2 इलेक्शन जाल्लीं आनी ताचो चलो आयज मेयर आसा तोय कांय एक्शन घेयना. सो इट्स कंप्लिटली गोलमाल ऑन दीस कॅझिनो इश्यू. आनी ते फक्त काँग्रेसीन हाडलेले करून ताका एक्सटेंशन घेवन आपलो ATM चलयत आसा.